A group of Bajrang Dal activists, led by state convener Viraj Desai, gathered outside the residence of writer Uday Bhembar at Borda Margo to protest against his video on Chhatrapati Shivaji Maharaj. The activists are demanding action against Bhembar for allegedly hurting their sentiments. ना तुका गरज ना. बरे तू पोर्तुगीजांचेर कित्याक उलयलो ना? आतां उलय. पोर्तुगीजांनी लोकांक छळ केले काय ना? पोर्तुगीजांनी लोकांचे छळ केले काय ना? ब्रेस्ट रिपर्स वेर यूज्ड इन ओल्ड गोवा केल्ले काय ना? हात कातरो खांब्या बद्दल उलय. पोर्तुगीजांनी मारिल्ल्या हजारांनी हिंदू लोकांचेर उलय. पोर्तुगीजांनी जर साडी नेसून जर दिश्टी पडली जाल्यार तांकां मारताले ते उलय. धर्मांतरण करताले ते उलय. लव जिहादा खातीर गोंयांत सुद्धा जे हत्या जातात, चेडवांचे अब्रू लुटले वतात तेच्या बद्दल उलय. स्कुलान कॉलेजींनी ज्या जाग्यार तुझ्या नावाचे बूक दवरले वता पळय न्ही, थंय सुद्धा जे चलता पळय अपप्रचार तेच्या बद्दल उलय. तुमकां जर उलोवपाचेंच आसा धर्माचेर जाता त्या घाताचेर उलय. अरे तूं फाल्यां ना जातलो न्ही हयातान आमी उरचे नात, पण एक दिसाक लोकांनी याद दवरपा सारखें कितें तरी उलय मरे. तू छत्रपती शिवाजी महाराजाचे जस्ट टू ओपोज द सीएम ऑफ गोवा तू कितें काय म्हटल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाचो नावाचो उपयोग करता. तुका प्रमोद सावंताचेर कितें उलोवपाचें आशिल्लें जाल्यार तूं डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणून नाव घेवन उलय आशिल्लो. तूं छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या नावाचो उपयोग कित्याक केलो? मनीस लागना? आत्ता तू सांगतालो छत्रपती शिवाजी महाराज मनीस म्हणून, तो कित्याक लागला तुका? तो तुका कित्याक लागलो? तुका जर मनीस लागना म्हणटा जाल्यार तो तुका कित्याक लागलो? ज्या व्यक्ती बद्दल तुजो भावार्थ ना, ज्या व्यक्तीक तू मानिना जाल्यार त्या व्यक्ती बद्दल उलोवपाची तुका अधिकार ना अशें सगळ्या लोकांक दिसता. कितें म्हळ्यार तुका फ्रीडम ऑफ स्पीच फक्त हांगाच जाय? तेच्या पोर्तुगाला वचून ती फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा जाल्यार पयलीं पळय. तू ज्या पोर्तुगालाचे सेंट फ्रांसीस झेवियर इतले तारखेर आयिल्लो, हांगा हागिल्लो, हांगा मुतिल्लो, त्यो खबरी सांगता मरे तूं. तूं करता तो अट्टहास, तो इतिहास न्ही. तूं करता तो एक अट्टहास. तुका कितें जाय तूं? तुका फक्त एक तुच्छ अशी जी पब्लिसिटी जाय म्हणून तूं तें हें करता. अरे बरें तरी इलेक्शनाक आमकांय रावपाचें ना, पण एक याद दवरी, तूं ज्या समाजा कडेन खेळटा पळय न्ही, ज्या समाजा कडेन, त्या समाजान आयज सगळे भशेचे लोक एक कडेन रावपाक शिकल्यात आणि फक्त तूं परत खंय तरी एक भेदभावाची मरे वणत तयार करपाक सोदता. आनी कांय न्ही. तुका जर तर ऑपोजिशन करपाचें आशिल्लें, सीएमाचें नांव घेवपाचें आशिल्लें, घे आशिल्लो. आमी खंयच्याय राजकीय हेतूंतल्यान हांगा येवना. पण तुका सांगता, तुका जर तर तूं छत्रपती शिवाजी महाराजाचें नांव कित्याक यूज करें? छत्रपती शिवाजी महाराज तू म्हणटा पळय पोर्तुगीजांचो मित्र आशिल्लो म्हणून, पोर्तुगीजाचो छत्रपती शिवाजी महाराजाची नेवल आर्मर जावची न्ही म्हणून पोर्तुगीजांनी कितली लेटर केल्ली आसात. हांव हाडून दाखयले जाल्यार कितें दिता तूं म्हाका? तूं सगळ्या मुखार गोंयचे सर्कलाचेर नाक लायता आनी चूक मागता? हांव तुका हाडून दिवं गोंयचे बद्दल अशें त्या संदर्भांचो तुका हांव लेटर हाडून दिवं? तूं नाक लायता आनी चूक मागता? सांग म्हाका. बरें दामबाबा सालान चूक मागता तूं नाक लावन जमणीक? सांग उलय. तुका हांव लेटर हाडून दिता, तुका हांव प्रूव करता. तूं चूक मागतलो जाल्यार हय म्हण. खरो उदय भेंब्र्या भितर जर तर मातसो सुद्धा हिंदू जागा आसा न्ही जाल्यार तूं हय म्हण. जाहीर हांव तुका हाडून दिता. चूक मागता, खंय मागता चूक? जाहीर करतलोच. हांव गोंय भरचे न्ही, हांव संपूर्ण महाराष्ट्र भरच्या इतिहासकारांचो सगळे अग्रलेख तुजे कडेन हाडून दवरता. तेजी लेटरां जी पोर्तुगालाक जी आसा ती हाडून दवरता. अरे एक पोर्तुगाल ऑफिसरान बरयल्लें आसा दॅट शिवाजी इज बिल्डिंग अ फोर्ट एट बेतूल म्हणून. वी मायट आर रेजिम मायट बी इन एट स्टेक, सो प्लीज लुक आफ्टर इट म्हणून. अरे बाळ्ळी महालाचो हवालदार जर तर छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या ऑर्डरीचेर बेतलान जर तर फोर्ट बांदता न्ही, आनी हेजो अर्थ कितें? गोंयांत तेजी राजवट आशिल्ली काय नाशिल्ली? बरें शिवाजी महाराज गोंयच्या मोहिमेचेर आयिल्लो काय ना आयिल्लो? हाजेर तुका उलोवपाची ना. तुका कितें करपाचें? तुका 4-5 बुकांची नांवां घेवपाची आसात आनी एट द एंड युअर वेग इंटेन्शन ऑफ डिफेमिंग सम पॉलिटिशियन्स ते तुका करपाचें.
ना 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 XYZ करनाशिल्लो तूं XYZ करनाशिल्लो तो आयज एक हिंदू चीफ मिनिस्टर ते आसा आनी तो खंय तरी म्हणून तुका तुका खंय तरी त्रास जाला तो खंय तरी बहुजन समाजाचो एक मनीस थंय तर थंय हे जावन आसा म्हणून तुका त्रास जाला अशें म्हण हय म्हण तूं हय म्हण तूं हय म्हण तूं पयलीं हय म्हण तुका खंय तरी तो एक सकल हिंदू समाजातलो मनीस तो आयज चीफ मिनिस्टर जाला म्हणून तुका त्रास जाता म्हणून तूं छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नाव यूज करता तूं शिवाजी महाराजांचें नाव यूज करप न्ही अशें सगळ्या लोकांचें हांगा म्हणणें आसा सारकें मरे तुका छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नाव यूज करपाचो अधिकार ना आमी हांव कुंकळचो पळय हो कुंकळचो तो कुंकळचो तेंची घराण्यांतले लोक मेल्यात धर्मांतरण आडोवपाक तूं तांकां केस्त्याव म्हणटा तुवें म्हटलां तुवें गेले ते पयलीं फाटले व्हिडिओन म्हटलां तुवें ते केस्त्याव म्हणून केस्त्याव पास्त्याव करून तुका ते क्याव क्याव करपा जालो संवय तुका कांय खबर ना कित्याक पुर्वज मेल्या म्हागेले तुगे मेल्यात तूं जर त्या पोर्तुगीज तेंपार जर जन्म आयिल्लो न्ही तूं फितुरी करता आशिल्लो तूं त्याच लोकांची फितुरी करता आशिल्ले हे पळय ती फ्रिडम फायटर लिपून आसात हे पळय थंय लिपून आसात तुज्या आसलो ओपिनियन पोला दिसा पसून आयिल्लो आनी तूं तांकां खंय तरी कितें तरी पाड करून उडयता आशिल्लो तूं केन्नाय बरी उतरां उलयल्लीं आसात हिंदू धर्मापती सांग म्हाका बरें तुजो एक व्हिडिओ सांग ज्या जाग्यार तुवें हिंदू धर्माची स्तुती केल्ली आसा हिंदू धर्मान जन्म आयिल्ल्या पुण्य आत्मांची स्तुती केल्ली आसा असो एक व्हिडिओ सांग तुजो करना तूं करता मरे तूं तुष्टीकरणाची स्तुती करता तूं लोकांक जी धर्मांतरण करताले तेजी स्तुती करता तूं पोर्तुगालाची स्तुती करता तूं सांगता हो चायना साकून अमको आयिल्लो थंय मेलो थंयच्यान थंय पुरलो थंयच्यान थंय हाडलो तुका इतकी डेटी तूं त्या तेंपा आसलो कितले वर्स तुका 500 अय 500 वर्स तुका तूं इतकी डेटी कशी जाण रे बेश्टें घडोवन घडोवन कितें सांगता तुगे वाचोवंक नाका म्हाका हांव पीस जावंक पावलो तुगे आयकून कोणे आयकुना आयकनासतना हांगा आयलो छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नाव घेवपाक कितें गरज आशिल्ली छत्रपती शिवाजी महाराजान ना आयकपा नाका न्ही तेणी नाव घेवपा नाका म्हाजे आदर स्थान ते म्हाजे देव तो म्हागे देवाचें नाव घेवपा नाका ना ना नाव घेनाका तुका अधिकार ना तूं आनी कोणाच्या बद्दल उलय तूं आदिल शाह बद्दल उलय तूं औरंगजेबा बद्दल उलय तूं टिपू सुलताना बद्दल उलय तूं त्या बख्तियार खिलजी बद्दल उलय तूं आनी कोणाच्या बाबरा बद्दल उलय तूं ताज महल कर नाल्यार तूं शी सांगता आसलो तूं तें कर तूं मराठा एम्पायर सुराज्याचेर तुका उलोवपाचो अधिकार ना तुका कळटा ती फक्त भेदभाव घालप फोंडान घालप लोकांक हें करप त्रास करप हें तुका कळटा तुका छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर उलोवपाचो अधिकार ना घरान चड भुरगो बी कोण नाका तेका आमी कुंकळे केन्ना आमी घराडेन बीन धाड जेवणाक एक दीस अरे लोक देवा सारखे पुजतात छत्रपती शिवाजी महाराजाक तेवूय तूं विसरलो छत्रपती शिवाजी महाराजांची लोकांची भावना आसा ह्या खातीर तरी तूं मातसो ओगी रावपाचो मरे तुका छत्रपती शिवाजी महाराज हे लोकांचे आदरस्थान आसात म्हणून तरी तूं ओगी रावपाचो तुका खंय तरी राजकारण करपाक जाय तुका खंय तरी पॉलिटिशियनांचें नांव पिडे करपाक जाय म्हणून तूं छत्रपती शिवाजी महाराजांचें नांव यूज करता तुजे भितर आनी औरंगजेबा भितर कितें फरक उरलो रे घाल मरे तकलेर टोपी अरे तुजे भितर आनी औरंगजेबा भितर कितें फरक उरलो अरे कितें तरी मातशी तरी भावना दवर कितें तरी उदय भेंब्रो हो आतां हेजे मुखार
फक्त लोक म्हणटात पळय न्ही गणोजी शिर्के आनी जयचंद अशें तुजें नांव घेतले हेजे मुखार कित्या खातीर करता जाणटो मनीस तूं अरे कोणी भुरगे चुकतात तांकां कितें सांग बरी कोणाक बौद्धिका दी इतिहास जाणकार जर तूं मनीस न्ही त्या प्रती कितें तरी उलय तूं फाल्यां खुनी म्हणटलो भगत सिंगाक तूं खुनी म्हणटलो तूं चंद्रशेखर आझादाक खुनी म्हणटलो तूं फाल्यां गुन्यांवकारी म्हणटलो तांकां केस्त्यांव करताले म्हणटलो पिवन लफडे करताले म्हणटलो पळय एक गोष्टीचे दुसरो दृश्टिकोन तूं उलयता खंयचो पोर्तुगीजां सायडीन उबो रावन ह्या कोर्टान केन्नाय तरी आनी खेळ मरे तूं ते सायडीन रावन उलयता पाकिस्तानाच्या लोकांक सदांच मॅच खेळटना दिसता आसतले पाकिस्तान जिखची म्हणून तसो उलयता तूं तुका पोर्तुगीज गेले आनी तुका हांगा सोडून गेले आमच्या माथ्यार मारून कित्याक करता अशें कित्याक करता जायना पळोवपाक शिवजयंती वता ती पळोवपाक जायना त्रास जाता कार्नावाल जाय वच मरे फातोर्डा फाल्यां कित्याक जाय ती आमची बरें संस्कृतीचेर तेजेर उलय मरे तेजेर कितें उलय जे लव जिहादाची मॅटर जाता पळय न्ही तेजेर कितें उलय लव जिहादाच्या मॅटरांचेर उलय इतकी देवळां मोडली पळय न्ही विजयादुर्गेचेर उलयलो हेजेर उलयलो पोर्तुगीज पासपोर्ट आसा तुजो पोर्तुगीज पासपोर्ट आसा पोर्तुगीज दुकोर मरे तूं नॅशनॅलिटी पण आसा मरे तुजी पोर्तुगीज आ पोर्तुगीज दुकोर मरे तूं म्हणून उलयता न्हू कित्याक अशें करपाक जाय म्हणटा हांव कित्याक तुजी नॅशनॅलिटी पोर्तुगीज दाखयता मनान तरी हिंदू राव मरे मातसो उलय मरे कित्याक तुका त्रास जाता म्हणून कळना म्हाका जाणटेपणान तूं बरे प्रमाणे हे कर मरे वाग मरे त्या जाणटी पिरायेर तरी कित्याक गरज आसा तुका म्हाका सांग हेच जर तूं आनी कोणाचेर उलयल्लो आनी कोणा पैगंबराचेर आनी तेजेर तुका अशें उलयनाशिल्ले तेंय याद दवरी ही हिंदू लोकांची इतली सखोलताय ही हिंदू लोकांची आजून हेजो म्हणल्यार तुज्या घरार फातर मारता आशिल्ले दारान येवन अशें संभाशण करनाशिल्ले तुजे कडेन तुका डिबेट करपाचो आसा यो गुगळे आमने सामने बसी आनी पेपर घेवन डिबेट करया तुजे बूक घेवन यो ते पानां गळून पडल्या ते आनी आमी आमचे कडेन आसा त्यो कॉपी घेवन आसा बाबासाहेब पुरंदरे बद्दल उलयत तूं आ इतिहास उघड जायत आसा ज्या जाग्यार खंडा पळय न्ही थंय देवळां मेळपाक लागल्या त्या बद्दल उलय मरे विजयादुर्गेच्या देवळा बद्दल उलय मरे कोणी मोडलें तें देवूळ कोणी मोडलें त्या बद्दल उलय महादेवाचें देवूळ कोणी मोडलें त्या बद्दल उलय थंय आज कितें उबें आसा त्याचे बद्दल उलय तें गोंयचो इतिहास न्ही ते बूक मेळूना तुका तूं बरय मरे नवीन एक इतकी देवळां स्थानांतरीत कित्याक जाली म्हाका खबर ना तुगे कुलदेव बी आसा काय ना तो कुलदेव खंय आसा रामनाथी खंय आसा तो कित्याक थंय पावलो किंवा मूळ स्थानार आसा जाल्यार आसा पण ना जाल्यार तो दुसरे कडेन गेलो कित्याक तेजे बद्दल तुजे ते फ्रेंड पोर्तुगीज आहा पळय न्ही तेंच्या भंया खातीर गेले बरें बाटलेत ना गोंयान बाटयलो ना कोणाक त्या बद्दल केन्ना उलोवंक ना मरे तूं कित्याक वाचपाचें हय पोर्तुगीज शिवाजी महाराजाची फ्रेंड म्हणून कित्याक म्हणले तर तेणे बरें बरयता एक आनी उलयता एक व्हिडिओर कितें कित्याक धर्मांतरणा बद्दल उलयला तो धर्मांतरण थांबोवपाक शिवाजी महाराजांचो कांयच वांटो ना म्हणून उलयला नाशिल्लो वांटो नाशिल्लो जाल्यार सांग मरे तो आतां मागीर व्हिडिओर कित्याक उलयना तूं फक्त व्हिडिओर पॉलिटिक्स कित्याक उलोवपाक येता आनी
पॉलिटिक्स उलय मरे कोण कोणाक पळय तूं कोणाक पडून गेल्लें उरपाना तूं जर तर फक्त पॉलिटिक्स उलयता आसलो न्ही जाल्यार कोण्णा पडून गेल्लें नाशिल्लें कारण खूब जाण भोव मारीत असतात खूब बाब तयार जाता मरे आनी वतात बरें पयर मडगांवांत तो तुजे कडल्यानूच कित्याक घडटा एवरी टायम तुज्याच व्हिडिओंतल्यान आमकां खंय तरी हिंदू धर्माचेर आक्षेप घेणारे कंटेंट कित्याक येता तो म्हणटा आपूण खंय पयलीं जगभरांतले व्हिडिओ करतालो आनी आतां खंय फक्त गोंयचेच व्हिडिओ करपाचे अशें म्हणून तेणें ठरयलां बरें गोंयचेच जर व्हिडिओ करपाचे आसा जाल्यार सांकवाळाच्या देवळाचो इशू घे खंय गोंयांतूच पडटा न्ही थंय तर तूं जो एक शिलालेख मेळ्ळा जो शिवाजी संभाजी महाराजांच्या काळाचो एक शिलालेख मेळ्ळा की फोंडा प्रांत जिखल्या नंतर एक बाणस्तारी तो एक शिलालेख मेळ्ळा त्या शिलालेखाचेर बरयल्लें आहा हे हिंदू राष्ट्र जाहले अशें म्हणून हाजे बद्दल उलय तूं म्हणटा शिवाजी महाराजाचें गोंयांत कांय कंट्रिब्युशन ना म्हणून हांवें ताका सरळ विचारलें आसा म्हाका दिसना व्हिडिओन कवर केला काय खबर ना म्हाका पूण ताका सरळ विचारला शिवाजी महाराजाचो जर तर गोंयांत काय अस्तित्व नाशिल्लें जाल्यार शिवाजी महाराजान आपल्या पयशांचेर बेतूल किल्लो बांदपाची ऑर्डर कशी दिली बरें जग जाहीरपणे जे सगळे पॉलिटिशियन्स आनी सगळे जे एक्टिविस्ट आनी कोणी नांव घेना जे उलयतात पळय न्ही बरें आनी इतिहासान भितर बरयल्लें आसा शिवाजी महाराजाचो जर तर इतिहास नाशिल्लो गोंयांत जाल्यार सप्तकोटेश्वराचें देवूळ नारव्यां बांदपाचो स्वखर्चान करून घेवपाचो ऑर्डर कोणी दिली शिवाजी महाराजान दिली काय ना शिवाजी महाराजांचो इतिहास जर तर गोंयांत नाशिल्लो जाल्यार 3 पाद्र्यांक जे कन्वर्जन करताले लोकांक बायलांक मारताले लोकांचे हात कातरिताले त्या पाद्र्यांक मृत्यूदंड दिवपाची ही जबाबदारी शिवाजी महाराजान केली आनी शिवाजी महाराजांचें अस्तित्व गोंयांत ना म्हणटा अरे शिवाजी आता खंय तरी हांव ताका एकच प्रश्न केलो जाणटो मनीस तो ताका एकच प्रश्न केलो की आयज तूं हिंदू धर्माचेर आक्षेप घेतलो हिंदू जावन तरी तुका फक्त जबाब विचारपाक मनीस आयले तूं हांणी खंयच्याय धर्माचेर जर तर आक्षेप घेतालो न्ही येदो म्हटल्यार तेज्या घराचेर कोण तरी फातर मारता आशिल्ले येदो म्हटल्यार तेज्या गाडयो कोणी फोडटा आशिल्ले येदो म्हटल्यार तेज्या दारान म्हाका दिसता आनी कितें हाडून उडयता आशिल्ले आमी तशी करूना आनी शिवाजी महाराजाचें नांव घेवन खंय तरी आपले पोळी वाचपाचें कार्य करपाक आमी हांव बजरंग म्हणून सांगता आनी हांव बाकीच्यो हिंदू ऑर्गनायझेशन हांगा आयिल्ली आसात सगळ्या हिंदू ऑर्गनायझेशन वतीन सांगता की आमी हो अधिकार कोणाक ना शिवाजी महाराजाचो नांव घेवन आपलें खंय तरी राजकारण करपाचो हो अधिकार कोणाक ना खंय तरी आयज लोक जागृत जावपाक लागल्यात आयज लोकांक कळपाक लागला हिस्टोरियन सचिन मजगे म्हणून आसा ताचो इंटरव्यू करात मुद्दाम म्हणून हांव सगळे रिपोर्टरांक सगळ्या न्यूज चॅनलांक रिक्वेस्ट करता तुम्ही ताचो इंटरव्यू करात ही हॅज अ लॉट ही इज प्लेइंग अ वायटल रोल इन